इतले पयसुल्यान हांगा पावप म्हणल्यार ते गाडी हांगा खंयचो इन्सिडंट जालो तो कंप्लीट हांगा डिस्ट्रॉय जावन वचपाचें. सो तेजे खातीर हांगा जे मोलें जें आसा तें अत्यंत फायर स्टेशन जें आसा अत्यंत गरज आसा. आमी 10 वर्सां पयलीं आयकल्लें की हांगा फायर स्टेशन येवपाचें आसा म्हणून. सगल्यो फेसिलिटी जाल्ले आसा. फायर स्टेशन जें आसा अत्यंत गरज आसा. हांगा कित्याक अत्यंत म्हळ्यार अत्यंत गरज आसा. कित्याक फायर जो आसा तो कोणूच आमी ताका आडोवंक शकना, राव रे मातसो असो म्हणूंक शकना. तो हांगा स्टेशन जें आसा तें अत्यंत गरज आसा. काल हांगा भुरग्यांनी आपल्या हॉटेलांनी वचून फायर जो हें आसा जो घेवन हांगा सिलिंडर हाडून तो पालोवपाचो प्रयत्न केलो. फायर एक्सटिंग्विशर हाडून पालोवपाचो प्रयत्न केलो, पण कांयच उपयोग जालें ना. हांगा फायर स्टेशन जें आसा तें जाय म्हणल्यार जाय. धारबांदर तालुक्याक फायर स्टेशन जाय म्हणल्यार हांव कळकळीची विनंती करता की फायर स्टेशन जाता तितले बेगीन हांगा धारबांदर तालुक्यान जावचें. एक्चुली मोल्या गांव हो असो आसा, एक जंक्शन जावन पडलां. ताका साकोड्डे विलेज लागता, कुळ्या विलेज लागता, धारबांदर विलेज आनी घाट सेक्शन. आनी घाट सेक्शन लागल्या कारणान हांगासर कितेंय जावपाक शकता. गाडयेक देंवतना चडटाना प्रॉब्लेम जाता. कालूच एक एक्सिडेंट जालो. आमच्या घरा मुखारूच एक गाडी, एक तणाची गाडयेक उजो पेटलो. मागीर बाकीचे गांवचे भुरगे सगळे धांवन पुणेच्या हॉटेलावर वचून आनी खंय वचून उदक नळाची पायपलायन करून ती गाडी पालयली. पूण गाडी कितें जालें, गाडयेक सगळो पेट घेतलो आनी काबार जाली तेजी, टोटल डॅमेज जाली. तर आमकां एक रिक्वेस्ट आसा की आमचें हे घाट सेक्शन आसल्या कारणान आमकां फोंडेच्यान, सावड्डेच्यान आनी वाळपयच्यान गाडी येता म्हणल्यार खूब डिले जाता आनी प्रॉब्लेम जाता. आनी लोक जे आसा ते सगळे गरीब आसा. इवन थोड्यांची घरां सुद्दां अजून कितें लाकडाचीच आसा, म्हणजे लाकूड मटेरियल वापरलेलो आनी कितेंय ती शॉर्ट सर्कीट बी जालें जाल्यार तो व्हडलो उजो जावपाक शकता. पूण हांगा पंचायती कडेन फुडल्यान एक जागा अवेलेबल आसा. थंय गव्हर्मेंटान एक विचार करून समजा सादी गाडी जरी हाडून दवरिली थंय एक दिसाच्या फायर स्टेशनाची गाडी दवरिली जाल्यार ती खुबशे हेल्प जातली आनी बाकीच्या लोकांचो एक मातसो जे प्रॉब्लेम आहा पळय तो सॉल्व जातलो. राव तालुका म्हणून गोंयांत धारबांदोडा तालुक्याची निर्मिती जावन 15 वर्सां वयर जाली, पूण अजून पर्यंत सरकाराक धारबांदोडा तालुक्याक फायर स्टेशन उबारपाक अपयश येयल्लें आसा. मोल्या, कुळें आनी साकोड्डा ह्या 3 पंचायत एरियेन मोठ्या प्रमाणांत उजो लागपाच्यो घटना घडटात. द वॉयस खातीर मोलेच्यान स्वप्नेश च्यारी. The voice for Goy.